ముజముగచ భవన అని బైనీనో కల్చ దిశ అమి జుచ పవిత్ర కల్జచ్చే పెస్త్ అచర్సిలే కల్సు దిశ తుమ్కా తోడ్యాంక ఊడ అసనాన్ సంపరో జుజుచ పవిత్ర కల్జచ్చే పెస్త్ అని కాలిక బైనీని మక సకాళి ఉడతా అస్తానన్స్ ముజ మొబైలార్ ఎక్ మెసేజ్ దడ్లీ आन ती मेसेज इंग्लिश आसली तजो अर्थ जन आसो जेजू बोया आनी खालत्या खालजाचा कर खाज मुझे तुझा खालजा सारके जीजस मी कैन हम्बल ऑफ हार्ट मेक माय हार्ट लाइक दैट ऑफ युअर्स ये मगने कुटुंबानी जैते पटी मुटा मा उडास आसा हांव ल्हानसो भुरगो आसतना आमगेर सदांच तेर्स जाल्ल्या उपरांत बाबान आमचें शिकोवचें आसलें जेजू बळ्या आनी कालत्या कालजच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या आनी कालत्या कालजच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें पांच पावटी म्हळ्ळ्या उपरांत निमाणें आमी म्हणूंक आसलें मोरयेच्या दुलोबी काळजा मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तूं आमची बचावी जेजूचें खालतें काळीस मोरयेचें दुलोब बी काळीस तेन्ना आमी म्हणटा दुलोब जेजू मोगाळ उदार तर भावां भयणीन हे सगळें आमी मागणी असली मागणी उडासा काडटना तुका आनी म्हाका आमकां पयलें आमची दिश्ट कंसास जाय जेजूचेर जेजूचेर म्हाका आतां उडास आसा सबार वर्सां पयलें हांव एका वडिलाक मेळूंक गेल्ल्या वेळार ताज्या वडिलाच्या ऑफिसा भायर बरोवन गेलां व्हडल्या अक्षरांनी बरोवन गेलां जेजूच्या मोवाळ मोगान म्हणून ऑफिसा भायर जेजूच्या मोवाळ मोगान म्हणून बरोवन गेलां ते शब्द म्हज्या काळजान कंसल्यात निजायकी कंसल्यात जेजूच्या मोवाळ मोगान म्हणून पूण भितर गेल्ल्या उपरांत म्हाका जेजूचो मोग मेळोना भितर ऑफिसाक गेल्ल्या उपरांत त्या वडिला म्हाका बसल्या वेळार म्हाका ताजो मोग जेजूचो मोग मेळोना पूण नांवान घालां जेजूच्या मोवाळ मोगान आमकां वर्द मेळटना आमी तशेंच एक संदेश आमी आमच्या वर्दीच्या दिसा आमी कितें करूंक आशेता कितें करूंक आमी पळयता म्हणून आमच्या त्या वर्दीच्या त्या उगडासाच्या कार्डाचेर बरयता आमी थोडे म्हणटात लोकांची सेवा करूंक मोगान सेवा करूंक आनी कोणी म्हणटात म्हजो जीव हेरांक भेटोवंक म्हण आज भावां भयणीन हे सकाळ उडासाक येताना म्हाका आनी तुका भावां भयणीन आज देवाचे उतार आयकत आसतना समजजे की आमी देवाची भुरगीं देवा मुखार आमकां आमी कितलें खालतें करता कितलें ल्हान करता तितलें आमकां देव उंच उबारता देवा मुखार आमकां आमी खालतें करूंक जाय तशें म्हणटना देवा मुखार खालती जाल्लीं कितलीं आसात देवा मुखार पयल्लो खालतो जाल्लो कोण देवा मुखार पयल्लो खालतो जाल्लो कोण संपूर्ण तरान खालतो जाल्लो कोण जेजू मू तेन्ना आमी वाचता पिलिपगरां बरयल्या पत्रांत दुसरो आवस वर पंचव्या वळींत इकरावी वळ पर्यंत फिलिपियन्स चॅप्टर 2:5-11 फिलिपगरां बरयलें पत्र पांचवो दुसरो आवस वर पंचव्या वळींत इकरावी वळ पर्यंत संपूर्ण तरान देवाक खालतो जाल्लो कोण आयका तुमचें मन क्रिस्ताजेजूचें मन जावं तुमचें मन जेजूचें मन जावं तुमचें चिंताप जेजूचें चिंताप जावं तुमचें उलोवणें जेजूचें उलोवणें जावं आनी तुमची समजोनी जेजूची समजोनी जावं आनी सैमान तो देव तरी देवाक तो समासम सैमान तो देव आपूण देव तरी त्या समासमपणाक देवा मुखार आपल्या बापा मुखार जेजू संवसारांत आसतना त्या समासमपणाक लाभ दवंक ना आयकलें पळया तोय सैमान देव देवाचे संपूर्ण काय ताजे थंय आसा
पूण संवसारांत तो मनीस जावन आयिल्ल्या वेळार देवा मुखार तो ते समान संपन्न आसूंक ना आनी बगार मनशा सारको मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणे ताणें आपणाकच देवा मुखार संपूर्ण तरण खाली केलो खाली केलो साबारपणे आमकां खाली करूंक नाका कोणी येवन बेश्टयल्या खाली करता आमी निकाल भायर सर आयले वर पेपर आनी कितले पटी येवं ना गुंडांक आनी कोणाक व्हडल्या नेंगी गुंडांक धरन वायरींग धरन बलात्कारान खाली करयला नेंगी जागे खाली करयल्यात घरांक खाली करयल्यात पूण जेजून आपणाकच देवा मुखार संपूर्ण तरान खाली केलो आनी मनशा रुपार तो देवा मुखार दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच खालतो कर आनी आपणाकच सर्गीच्या देवा मुखार खालतो कर मरना पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विदेश जालो बापाक देवाक विदेश जालो थोडे फटी बेश्टयल्या वेळार आमी देवाक विदेश जावच्या बदलाक मनशा विदेश जाता ना तो जीव काडटा म्हाका आतां उडास आसा थोड्या वर्सां पयलें हें जाल्लें गणीत भावां भयणीनो भोपालतावन इंडोर म्हळ्यार मध्य प्रदेशांतल्या भोपालातावन इंडोर एकलो एका संस्थेचो वडील एका सुटकेजींत 5,00,000 रुपये कांय घेवन वेतालो 5,00,000 रुपये सुटकेजींत कांय घेवन वेताना कोणाक खबर मेळ्ळी लुटकारांक तो पयणार आसतना त्याच्या खार रावून ताका बंदूक दाखोवन पयशे दिताय गी तुका लगाट काडी जे देवाच्या कामाक म्हणून समर्पित जालो मणियारी एकलो हे आसा की एका व्हडल्या संस्थेचो वडील तो प्रोविन्शियल आनी ताका तशें बेश्टयल्या वेळार तुका कितें जालें कितें जावं दी जीव काडल्या रे वडणी हांव पयशे दिना म्हणालो तक्षण ताका जिशे मारलो पयशे काडून येवन ते गेले कोणाक काल जालोय तूं कोणाक काल जालोय बाबा आनी भयणी सारा तूं समर्पित जालें देवाच्या कामाक पयशे गेल्यार वडना म्हजो जीव देवान ताच्या वडवे खातीर म्हजो जीव ताच्या माना खातीर म्हजो जीव ताच्या महिमे खातीर म्हजो जीव ताच्या राजा खातीर ताणें तयार केला पूण हांव कोणाचो गुलाम जालो जेजू कुर्सा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत बापाक खाली जालो खालतो जालो तुमकां धाकले दिता भावान भयणीन धाकले आतां तुमी चिंतून पळया खालते जावचे म्हळ्यार कितें ना हे पयशे म्हज्या संस्थेचे ना हे पयशे म्हज्या जबाबदारी दिल्यात देखून आमी पयशांचो गुलाम जावन पयशां खातीर जीव दिवचे न्ही गी हे घालते पण गी म्हाका तें घालते पण म्हण दिसना देखून हांगा जेजू आमकां दाखयता आमी कोणाक घालते जायचे आनी कशें घालते जायचे मुखार वास देखून देवान ताका अती उंच उबारलो देवान ताका अती उंच उबारलो देवान ताका अती उंच उबारलो आनी सर नांव वापरास वर्तें नांव ताका दिलां पळय आनी देवाक तो कालतो जालो देवाक ताणें ताकाच संपूर्ण तरान समर्पण दिलो आनी मनशाचे वडपण तो आशेवंक ना मनशा तावन वडवीक तो आशेवंक ना मनशा तावन शाबासकी तो आशेवंक ना देखून देवान ताका उंच उबारलो अती उंच उबारलो आनी अशें ताणें कुशी वेली बागबज जाय म्हणून ह्या नावाक हरी एक दिंबेन आज जिज म्हणल्या नावाक हरी एक दिंबी बाग घाता साबार पिडे हांवें आलतारीर आसतना मग्ने चलोवन व्हरतना हांवें पळोवचे वयनी गी सोम्या तुजे मुखार हर एकल्यान बग्गा जय रायांनी बग्गा जय धनयांनी बग्गा जय ओड मनशांनी बग्गा जय म्हाका आतां उडास आसा आमच्या दैवी कुलो रितीन मंदिरांत त्या आराधनाच्या कपलांत ते तांबडे कार्पेट घाल्ल्या उपरांत हांवें सांगचारलें कोणीय जावं दी पेदो व्हडलो जावं दी तांणी तांचे मोचे खांड भितर येवन आराधनाच्या कपलांत रिगाज ते बोर्ड सयत गेल्ले हांवें पूण थोडे म्हणटात ना आमकां मोचे काडूंक नाका तरी तूं ताज्या मुखार येवंक फावो न्ही पाटी वस तूं ताज्या मुखार येवंक फावो न्ही
अर्थ कितें तुजे पांय मेळ्ळे जातात न्ही तुज्या पांयांचे मेळ्ळे भितर येता म्हणून तुजे मोचे कांड भायर राव आदल्या शनिवार हांवें सांगूंक नाय मैजेक देवान म्हणलें टेन्शन गे निर्गमन असो बुक तिसरो आवसवर आनी पांचव्या वळेंत बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:5 निर्गमन असो बुक तिसरो आवसवर आनी पांचवी वळ हाजो अर्थ कितें बगजय म्हणून ह्या नांवाक म्हळ्यार अर्थ कितें आमी जेजू मुखार येताना आमी देवा मुखार येताना भावा भयणी तूं जावं हांव जावं आमी कोणी जावं कितें गरजे आयका देवान म्हळें देवान म्हळें हांगा लागीं सरनाका तूं लागीं सरनाका म्हजे तुझ्या पांयांचो वाणो काड तुझ्या पांयांचो वाणो तूं काड कित्याक तूं उबो आसाय तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र पवित्र पळया न्ही देखून आज जेजूक वळखले जेजूक सत्मानचे जेजूक खरो नीज देव म्हणून स्विकार करचे कितें करतात फाटी वसून ह्या नांवाक बग्गज जेजू म्हणल्या नांवाक बग्गज कित्याक आज जेजू मुखार सर पडतात आज कित्याक जेजू मुखार बग्गतात ह्या दिंबेर पडतात देखून तूं आंजा सवय म्हणल्या कॅसेटी तुमी आयकात सश्टांग नामान करून सश्टांग नामान कित्याक करीत जाय दिंबेर पडून कित्याक नामान करीत जाय सर पडून कित्याक नामान करीत जाय आनी परगटी जाय म्हण आनी कित्याक परगटी जाय म्हणून हरियेक जिबेन भावा भयणीन देवा बापाचे महिमे देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हण जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी पळया जेजू मुखार आमकां सामी कालतें करीसय कित्याक हांवें आनी तुवें आमी जेजू मुखार आमकां सामी कालतें करीस कित्याक म्हळ्यार ताणें मुनीस जावन ताकाच ताणें कालतो केला मनीस जावन ताकाच ताणें खालतो केला कोणा मुखार देवा मुखार देखून आज देवान ताका उंच उबारला आमी मनीस जाल्ले आमी ताज्या मुखार खालते जाय देखून आमी म्हणटा तें मागणें जिज्ज बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर खाळीज म्हजे तुज्या काळज सारकें आमी वाचता मातेवासो वांजेल 11:29 Matthew 11:29 मातेवासो वांजेल 11:29 आनी 29 वर्ड Matthew 11:29 म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजासो हांव बोळ्या काळजासो हांव खालत्या काळजासो बोळे सादे बोळे आनी तुमकां समाधान मेळटलें आनी तुमकां समाधान मेळटलें आदल्या हप्त्यान एकलो भाव आयलो तो सांगता बसल्यार कितलो वेळ गेल्लो कळना सादो भाव तो उलोवन आसतना उलोवनूच गेलो तो उलयता उलयतना कितलो वेळ ताचे सांगता बसून आयकल्यार आमकां पुरो जायना कित्याक तो म्हणालो पळया बाजार सकडांकी ग्रेस्तांक तांकां रीण ना पयशे आसात पूण तांकां कंत तांकां राती न्हिदोंक सोडिना तांचे पयशे म्हाका मस्तूर रीण आसा देखून हांव संजर न्हिदता बरी न्हीद येता कित्याक म्हळ्यार घरा बागलांय उक्ती दवरिना हांव कित्याक दवरिना म्हळ्यार म्हजे कडेन घरा कांय ना कोणाकी जाय जाल्यार म्हजे रीण पारी करतले रे म्हजे कडेन कांय ना देखून एखाद्या बँकाचें लॉन काडलें आसा रीण आसा तांणी आतां म्हजें रीण हांव पारी करना म्हणून उखोल व्हरचें जाल्यार म्हाका तुकोल व्हरचें नाल्यार घरांत कांय ना तेंत उखोल व्हरचें आनी कितें मेळटा देखून म्हाका कंत ना रीण आसा वय पूण कंत ना म्हाका खावंक जेवंक ना सदांसो दीस पडतो ग्रास कांय ना मेळिल्लें खावचें कांय पिडा ना ह्या ग्रेस्तांक पिडे वयर पिडा डायबिटीस खंय ब्लड प्रेशर खंय आनी कळ्ळें कॅन्सर खंय आनी पोर कालच हांव जे बिगजेचेर आयकता आनी एक भाव म्हणटा उद्याची उतर दिताना ती पुराय वडांची पिडा खंय कॅन्सर वडांची पिडा वय किडनी ट्रबल्स पुराय वडांक येता खंय ल्हानांक येना वय हार्ट एटॅक ग्रेस्तांक येता खंय दुबल्यांक येना खंय वय तुमकां कुत ना गे हांव चिंतूंक पडलो वय गे हो तरी दुबळे जाल्यार पिडा येना सादे जाल्यार पिडा येना बोळे जाल्यार पिडा येना न्ही गे ओ आतां आमी ग्रेस्त ग्रेस्त म्हूण चिंतू न्हू वटपण दाखयल्यार बरें बरें रुची रुचीचें केल्यार बरें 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 न्हेसल्यार आंग बरन भंगार घालन फॅशन केल्यार पयलें आमकां कॅन्सर येता पयलें आमकां किडनी फेल जाता पयलें आमचें हार्ट प्रॉब्लम जाता न्ही गे देखून तूं जेजू म्हणटा परत्यान वाचतें मात वसो वांजलें 11:29 म्हजें सो तुमच्या
तुमच्या खांद्यार मुझे जू तुमच्या खांद्यार गया आणि मुझे लक्ष शिका आणि मुझे लक्ष शिका मुझे तावून शिका कोणा कोणा तावून काय शिका नाका मुझे तावून शिका कित्याक हांव बळ्या आणि खलत्या काळ हांव बळ्या काळ जसो हांव खलत्या काळ जसो आणि तुमकां समाधान मेळतले तुमकां समाधान मेळतले कोण सादे बळे तांकां समाधान मेळतले त्या समातेवाच्या मंजलान तुम्ही वाचतात आठ बगी तांतू आम्ही वाचता हो ऐका मातेवाचं मंजल पांचवावस्वर आणि पंचवी ओळ मॅथ्यू 5:5 साधी बोळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचे दायज सगळी पृथ्वी जातली तांचे दायज साधी बोळी आम्ही म्हणतात सिंपल पीपल ऑर्डिनरी पीपल कॉमन पीपल पुअर पीपल इंग्लिशान म्हणजे साधी कलती बोळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांची दायज तसे म्हणतात म्हाका उडास असा हांव सेमिनारींत आसताना दोग जाण म्हाता रे आब बिरमो तांकां कोणी गत नातले एक सुरे ते आसले आमच्या सेमिनारी लागसार चड पयस नातले ते आनी हर एका बुधवार आनी हर एका आयतारा ते आमच्या सेमिनारीक दनपारां जेवणाक येताले हांगा आमच्या दैवीक उलो रितीर मंदिरांत एकलो म्हातारो आब बिरमो तो ताज्या हातांत एक बेत आनी ताजे पांय तिके सोलोंक ताका कश्ट आठ्टे पांय घालून सोलोन येतालो हर एका दिसा येतालो तो हांवें ताका सांगचें वणी तूं हर एका दिसा ये तुका कांय खंय आदार ना न्ही ये जेवन वस म्हणून हांव म्हाका भायर घाल्ल्या उपरांत आतां ताका बिरमो तोय आदार ना थंय गेल्यार ताका धांवडे भितर येना काम धांवडयतात खंय बिरमो त्या बाकी आतां एक जेवणाची गत ना तशें म्हणटा हांव सेमिनारींत आसतना हे दोग जाण म्हाका रे आब येताले एकलो मार्सलाम आनी एकलो मिंगेलाम दोगी येताले सुखान आसतना येताले हर एका बुधवारा दनपारां आनी हर एका आयतारा दनपारां हे दोन दीस कळ्ळे नातले उरल्या दिसाकय तांकां येवंक वचूंक पुरो पडनातले तशें कित्याक म्हळ्यार हर एका बुधवारा आनी हर एका आयतारा सेमिनारीन बिपाचें मास बरें रांदताले आनी आबाक दोगांय आबांक बिरमत कोणी नातली अनात म्हळ्यार एक सुरे सुखान आसतना ते दनपारच्या जेवणाक येताले इल्लें मास खावन येयलें पोटभर जेवया म्हणून दुसरे ग्रेस्तांगेर आयले जाल्यार तांकां येवंक सोडटा ते धांवडे ते आले निगे ना पेट्यांक सोडटाले निगी हे दुबळे सादे बळे हर एका बुधवार आयले कोणीय तांकां रावयनातलो सादे बळे ते तशें एकलो एक पावटी एका खाजराच्या माटवांत दिश्टी पडलो खंय आमच्या एका पाद्र्यापाक ताका आमच्या पाद्र्यापान विचारलें पुरो व्हड व्हडांक गेली सैरीक व्हडांक गेली सैरीक मंथनाच्या कुटुंबांतले व्हड व्हड ग्रेस्त मनीस तांचे मोदे वय बसला मच्छाम बेत खांड घेवन मच्छामा पळोवन वो पाद्र्या म्हणटा की मच्छामा तूं येयला ह्या काजराच्या कार्याक तुका आपयलाय म्हणून मच्छामाक वो पाद्र्या विचारतना मच्छाम म्हणालो खंय तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें येनासतना रावचें गे फादर तांणी आपोवंक ना म्हणून हांवें येनासतना रावचें गे हांव आयलो तसल्या मनशाक कोणी धांवडयता ते पाप बिरमत दुबळो सादो कालतो बोळो कोणी धांवडयना तुवें तूं तितके बरो कन्न न्हेसोन आयिल्ल्याक तूं कोण सायबा तूं कितें आयला सायबा सुकोन आयला बोश वस बाय न्ही गे तशें म्हणटना आदल्या हप्तान तुजो म्हजो मालगोड भाव म्हणटालो म्हजो धाकटो भाव कार्ड पळोवन तो हॉलाक गेलो खंय हॉलाक येताना त्याच बिल्डिंगांत तीन हॉलां आसात म्हणून कार्ड पळयताना खंयची पार्टी खंयच्या हॉलांत आसा म्हणाका गुत्तू ना पयलें कार्ड पळोवन गेलो सकयल्या हॉलाक गेलो थंय येताना परत येवन बसला व्हकल न्हवरो येवन बसल्या थंय आनी केक आनी वायन वांटना थंय नांव पळयलें अरे ही म्हजी पार्टी न्ही केक आनी वायन कांय येवन वो थंय धावन गेलो दुसऱ्या हॉलाक गेलो दुसऱ्या हॉलाक येताना हांव पुरो जावनूच आसा थंय परतून केक आनी वायन वांटना ताका कळ्ळें ही म्हजी पार्टी न्ही ती केक आनी वायन कांय येवन गेलो खंय वयल्या तिसऱ्या म्हळ्यार येताना ताका आपयल्लें त्या तिसऱ्या पार्टीन वयर दोन कडेन आपयनातल्या रे वण्णी गेलीं बसलीं पळयल्ली आनी जितले व्हंकले गेली पाडती या नवऱ्या गेली पाडती म्हण सादी कालती बोळी कोणी धांवडयना न्ही गे उरली जाल्यार दार अर्थ म्हळ्यार कार्ड दाखय कार्ड दाखोवन भितर ये पास दाखोवन भितर ये लिमिटेड इन्विटेशन्स व्हडांक गेल्यांक मात्र आपयला न्ही गे तोल्यांक मात्र भितर परवणगी ना देवाचे उतार सांगता सादी बोळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचे दायज खंय गेल्यार कोणी तांकां आडयना देखून जेजू पाटल्यान वेतलो लोक सादो बळो
जेजूक सोदून येतो लोक सादो बळो आ जाल्यार जेजूची गरज म्हण दिसता साद्या अंक आनी बळ्या मंथनाच्या कुटुंबांतल्यांक ग्रेस्तांक निमाणे दक्तरान आशा सोडल्या उपरांत कालपोर म्हाका वयल्या वयर वयल्या वयर फोन फादर दक्तरान सांगला 99% मरता म्हणून तिकून मागा फादर मागा फादर दक्तरान इल्लें सांगलें ना ना कांय जायना म्हूण सांगलें जाल्यार देवा सांगता उडास येतो ना दक्तराचेर मात्र आमकां भरोसो आसतो दक्तरान सांगला 99% वांसा ना म्हणून सिरियस ना आशान सांडल्या म्हणटात त्या दळा देवाचो उडास ती सादी बळी न्ही सादी बळी पयलेंच देवाक उलो मारता स्वामी आ वय आमी तुजी भुरगीं आमचो जीव तुज्या हातांत आसा आमचो प्राण तुज्या हातांत आसा आनी पयलेंच देवाक सशीन धांवन येतात भाव भयणी न्हू जेजून ताकाच संपूर्ण समर्पण दिलो ताज्या कश्टांत समर्पण दिलो ताज्या दुग्धनेंत समर्पण दिलो ताजो तिरस्कार केल्ल्या वेळार तरे बापाक समर्पण दिलो तशें म्हणटा काल म्हाका एक मेळोंक सुमार सकाळीं एक स ग्रूप सांजेर एक दोन ग्रूप आयिल्ले शुक्राराच्या दिसा आमचे विनोवनेचे मागणे विनोवनेक सुमार जाणां आयली जाल्यारय तांचे सांगता सकाळीं मेळोंक आनी सांजेरी मेळोंक आयली पोरी तशेंच सुमार 7-8 ग्रूप आयले मेळोंक हर एकल्यांनी पोर आयिल्ल्यांत एकली आसली टिचर टिचर ती टिचर आनी तिका कोणे कोणे सांगलें म्हणून ती गेली खंय हांगा गेली हांव थंय गेली फादर आनी एकल्या तुमचें नांव काण सांगलें फादर तुमचें नांव काण सांगतना म्हाका ताजो भरवसो आयलो फादर तांणी नांव काण सांगलें की फादर जेरी सयत हांवें सांगिल्लें करता देखून ताकाच सुब्रमण्यम वस म्हणलें हांवें हां जाल्यार कोणें सांगलें कोणें सांगलें तक्षण नंबर काडलें त्या मनशाचें हांवें विचारलें अशें अशें सांगून तूं मनशां पटयताय गे अशें काडलें गे फोनार ना फादर हांवें सांगू ना फादर सांगनासतना ती पार्टी तांकां म्हज्या मुखार बसल्या तुवें म्हजें नांव काडन म्हाका सयत तुवें सुब्रमण्यान धाडलां हांय खंय तेजो वट जालो गे तूं हांव दीस आनी रात म्हणल्या बरें सगळ्या लोकांक जेजू सशी हाडूंक पळयता सगळ्यांक हांव जेजूच्या पांया तळ हाडूंक पळयता तूं म्हजें नांव सांगून तूं दुसऱ्यांक फटयताय की म्हणून सोमां काडलें ताका ना ना फादर आनी पटी कोणी अशें सांगून येता तांकां कांय येवन कारार बसोन हांव तुज्या घरा येता म्हळें हांवें ताका भावां भयणीन पळया न्ही गे देखून जेजू सशी हांव वसोंक जाय आमी कोणा कोणा सरशी न्ही तुमकां जेजूची वळख ना देखून तुमी आज जेजूच्या पांया तळाव्याच्या बदलाक ताचो पटलाव करच्या बदला आमी कोणा कोण असो पटलाव करता भावां भयणीनो देखून असो जेजू म्हळें म्हजें लागचें शिका म्हजें जू हाळू म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव बळो म्हणटा हांव सादो म्हणटा हांव कालतो म्हणटा आनी तुमकां समाधान मेळटलें जेजून सांगलां आनी तुमकां समाधान मेळटलें देखून भावां भयणीनो तुमकां काल एकली आनी एकली भयण आयली मेळोन मेळोन कितले पटी मेळ्ळ्या ती म्हाका कितले पटी मेळ्ळ्या ना गे फादर तुमचे वरी जायना गे हांवें सांगलें न्ही गे जाता एकल्या वरी मात्र ताका ताज्या पांया तळा वस म्हळ्यार ताका उलो मार म्हळ्यार ताका सत मान म्हळ्यार ताका पातये म्हळ्यार तूं पातये न्हय तूं म्हाकाच पातये हांव तुजो देव न्हय सायबीनी वस हे पटी वस म्हळें मागीर काल जोरकन धाडलें मागीर एक पटीन दोन पटीन कितले पटी मेळोंक आयल्या हांवें सांगलें त्या जेजूच्या पांया तळा बसून तुजे कश्ट उसार सांग तिका पळय देखून भावां भयणीन आज तुका आनी म्हाका जेजू जावन आसा त्या कल्तपणाची देख तुवें आनी हांवें सादी बळी जिणी जिवंक जेजू जावन आसा आमकां देख देखून आज कल्तपणाचो शेगून आमी पळयचे जेजूक सत मानून जेजूक स्विकार केल्ल्या तांचे थंय तशें म्हणटा जेजू खातीर जाय की जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर कोण जाय की वावुरतात ताचे थंय तिचे थंय तांचे थंय आमी कल्तेपण पळयता तुमकां एक दोन दाखले हांव दिता साबार वर्सां पयलें हांव रेते दिवंक गेल्लो बोंबयतले एका फिरगजेक कोंकणी रेतेर 5 दिसांची सांजेची रेतेर 7 ते 10 वरां पर्यंत आनी हर एका दिसा 7 वरां मिसाचें बलिदान आसतलें 7 वरां मिसाचें बलिदान जावन 7:30 ते 9:30 पर्यंत देवाचे उतार दिवन निमाणे अर्दो घंटो हांव आराधन सलोन व्हरतलो तशें 5 दीस सांजेची रेतीर 2 दीस रेतीर जाली 3रे दिसा 7:05 आसतना हांव साक्रिस्तीन मिसाची मुस्तायकी घाल्ल पवित्र बलिदान भेटोंक तयार आसा आनी ते दाळ एकलो आयलो पॅन्ट शर्टर आसलो एकलो मानेस्त आयलो आनी म्हणालो फादर जेरी म्हळ्यार तूं सुगी म्हणालो म्हाका हांवें सांगलें वय फादर जेरी म्हळ्यार तूं सुगी म्हणटा न्हू वय हांव फादर जेरी म्हळ्यार तर तूं कोण गी म्हळ्यार
तूं कोण गे म्हळ्यार ताणें म्हाका जाप दिवंक ना. बदलाक ताणें विचारलें तरी तूं खंयच्या मेळासो. हांवें सांगलें हांव एस वी डी म्हळें. ओ तूं एस वी डी गे वय हांव एस वी डी मैपुदा सुडी न्हय म्हळें. आतां बोशे मैपुदा सुडी जाला. मागीर तशें उलयता उलयतना ताणें मुस्त तांची ओळख सांगली म्हाका आमच्या संस्थांतल्या मालगड्या पाद्र्यापांची. तो पाद्र्याप खंय आसा? फॉरिनर फॉरिनर अमेरिकन पाद्र्याप. एक जर्मन पाद्र्यापाची नांव सांगून खंय आसा ते तांकां वळखता म्हणून वो तांचे विशयांत उलयतना म्हाका कळ्ळें वो बोश पयले सेमिनारींत आसुल्लो. थोडी वर्सां सेमिनारींत रावून सेमिनारीचें शीत खावन दोरो उडोवन गेला. देखून म्हाका परतून इल्लो दुबाव जालो. ते तूं कोण? तूं कोण म्हळ्यार हाणें जाप दिवंक ना. उलोवनूच गेलो उलोवनूच गेलो उलोवनूच येताना म्हाका सातांक एक मिनीट आसा. हांवें सांगलें आल साहेबा तुजे कडेन उलोवंक म्हाका आतां वेळ ना. आतां वचून मीस भेटूंक आसा जायत. हांव वचून मीस भेटयता पूण येच्या पयली इतलो वेळ तूं म्हजे लागीं उलयलो न्हय. तूं कोण तिका सांग पळया म्हणटाना त्या दाळा म्हणालो. ओ आय एम सॉरी. ओ हांव कोण म्हण तुका सांगूं ना गे. हांव कोणी न्ही. हांव रिटायर्ड बिस्प बिशप फर्डिनांद फोन्सेका म्हणालो. म्हाका मांड्या मारल्या बरें जालें. ओ पॅन्ट शर्टर आसा. मागीर हात पळयताना हाताक बरी बिस्प व्हडली मुदी पळयली. हां वय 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 पॅन्ट शर्टर आसल्यार तरणे म्हळें हांव आतां निवृत्त जालां. हांव रिटायर्ड जालां. हांव रिटायर्ड जाल्लो बिस्प म्हणालो. इतलीं वर्सां त्या पदवेर आसून इतलीं वर्सां त्या अधिकारार आसून पळया न्ही गे निमाने ताजी उतरां पळया भाव भयणीन. एका साद्या मनशा बरी येवन तो मेळ्ळो. एका साद्या मनशा बरी येवन तो उलयलो. पयलें ना जाल्यार थोड्या म्हयन्या आदीं म्हाका एकल्यान फोनाचेर फोनाचेर म्हाका तिके जोरकन एका संस्थेचे वडील न्हय. खंय हांव अशें अशें हांव असो आशिल्लो संस्थेचे वडील न्हय. हांव कोण म्हण तुका कळीत ना जावं परो तशें अशें पूण हांव तुका सांगता. हांवें सांगलें तूं कोण? हांव तुका वळखना म्हळें. तूं कोण तशें म्हणटाना आनीक जोरकन म्हाका फोनाचेर यू डोंट नो माय क्रेडिबिलिटी म्हणाली. म्हजी पदवी कितें म्हजो अधिकार कितें तूं नेनाय. मागीर म्हाका बेश्टायलें परतून फोनाचेर. कितें बेश्टलें उत्ता गे? तुका हांव एरेस्ट करता तुका हांव पुलिसांक दिता आनी तुजेर हांव केस घालता म्हणाली फोनाचेर. मागीर कळ्ळें म्हाका ती कोण गे म्हणून. एक्स नन पयलें ती सिस्टर जावन आसली की हाका आतां खंयचो संस्थो चलयता आनी म्हाका फोनाचेर बेश्टयता. यू डोंट नो माय क्रेडिबिलिटी म्हणून. हांवें सांगलें तुजी क्रेडिबिलिटी तुज्या कडेनच दवर. म्हाका गरज ना म्हण हांव भिवना. तर भावां भयणीन आसात थोडे कळते पदवेर आसो न्हू साबार वर्सां तांणी जायतें बरेंपणां तान पूण निमाने तांच्यांतल्याक सादी जिणी बळी जिणी खालती जिणी जिवचें. आनी आसात थोडे तांकां एक पदवी मेळ्ळी म्हणटाना एकुत्तपटी ऊस आसनार बसून पदवी चलोवचे अधिकार चलोवचे. तांच्या विशयांती देवाचें कितें उतार कितें म्हणटा आयका. लुकासोवांजेल पयलो वसर 50:1 आनी 50:2 दुसरी वळ. लूक चॅप्टर 1:51-52. लुकासोवांजेल पयलो वसर 50:1-52 दुसरी वळ. आपल्या बावल्यान बळ आपल्यान ताणें ताचें बळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्यांक गर्व्यांक ताणें दुस्पट आयल्या. गर्व्यांक ताणें दुस्पट आयला पळया न्ही. परत्यान आयका परत्यान आयका परत्यान वास. आपल्या बावल्यान ताणें बळ बावल्यान ताणें आपलें बळ दाखयला. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पट आयल्यांत. आनी आपल्या खळजांत वटपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पट आयल्यांत. आदल्या हप्त्यांत तर म्हाका आयकूंक मेळ्ळें कोण गे म्हणटालो खंय कोण गे म्हणटालो खंय संवसारांत खंयचीच सकत ना संवसारांत खंयचीच सकत ना ताका बचाव करूंक म्हळ्यार म्हाका बचाव करूंक संवसारांत खंयचीच सकत ना. हांवें सांगलें संवसारांत खंयची सकत ना तें खंडीत पूण वयर तावन आयिल्ली सकत म्हाका पुरो म्हणे प्रेज दिलो. संवसारांत कोणाची कसली सकत पदवेची सकत दुडवाची सकत आनी कळली कोणाची शिकपाची जन्माची खंयची सकत ताका खंडीत बचाव करूंक सकची ना म्हणून एकल्यान सांगताना हांवें सांगलें खंडीत ना संवसारांतली खंयची सकत म्हाका गरज ना. कित्याक देवाचे उतार सांगता कितें म्हळें आपल्या बावल्यान ताणें बळ बावल्यान ताणें ताचें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्यांक गर्व्यांक ताणें दुस्पट गर्व्यांक ताणें दुस्पट आयलां. देखून भावां भयणीन कालस एकलो तरणाटो बाबा आयला आनी म्हणालो म्हजे सरशी कावन्सिलींग आयल्या वेळार म्हणालो
फादर आतां बरें आसा, बिजनेस बरें आसा, सगळें बरें आसा, पूण म्हाका आनी एक वयर वयर आसा जे हांवें सांगलें पयशांचे आशेक पडा नाका. हे दीस हांवें सांगलें ताज्या मुखार खंयच्याय बिजनेसमॅनाक हांव बरोवन दितां. आज तो व्हडलो बिजनेसमॅन म्हळ्यार 5 वर्सां उपरांत तो धनीक शेवटातलो म्हण आजच बरोवन दितां. जर तर तुज्या बिजनेसाचे, तुज्या पयशांचे, तुज्या ग्रेस्काचे तुका वडवीक आसा, तुका गर्व आसा, तुका अहंकार आसा 5 वर्सांनी तूं धनीक शेवटातलो म्हण हांव तुका बरोवन दितां म्हळ्यार ताका हांवें. देखून पयशांच्या मोगार पडा नाका, बिजनेसाच्या मोगार पडा नाकात. व्हडले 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 बिजनेसमॅन हरदें दाखोवन आसले आज तकली पदां घालून येतात, लुटलां तांकां, पडल्यात, तकलें गेलां. कित्याक जायत्या जाणांक ताणें लुटुल्लें, आज ते धरणी समान जाल्यात, भिकारी जाल्यात. देखून हांवें सांगलें ताका इतलें समाग जेव देवाचें उतार सांगता, खान जेवान पिवान न्हेसन आयज सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी. मागीर ताका हांवें जायते दाखले दिले. हांव आफ्रिका गेल्ल्या वेळार, तांझानिया गेल्ल्या वेळार आनी केनिया गेल्ल्या वेळार थंयसो लोक दुबळो लोक, सादो लोक, खालतो लोक, आनी तांचो दिसपोरतो ग्रास जोडचो सदांचो वावर करनासात. आनी थोड्यांक हें आसा तें मटाटू, मटाटू म्हळ्यार हांगा कशें ऑटो रिक्षा आसात, मेटाडोर आसात, तशें तांचें मटाटू म्हणजे तितके लांब वॅना भाशेन. आनी ताच्या फाटल्यान तांणी बरयलां इंग्लिशान, गिव अज अवर डेली ब्रेड, आमचो दिसपोरतो ग्रास आजम खान दी, म्हळ्यार तांणी वावर चिंच तांच्या दिसपोरत्या ग्रासा खातीर. आनी ताका ताजे कडून हांवें ओडर तुमकां सांगलें, तसल्यांक देव राखता, तसल्यांक देव सांबाळटा. तेंस जेजूनी म्हळ्यार आमकां माथेवाच्या वांजेलां 16 वर्सांवर 25व्या वळींत जावन आमी वाचता. मॅथ्यू 6:25-28 आयका हे घडी. दुबळ्या धाकट्यांक, कालत्यांक, साद्यांक, बोळ्यांक देव कशें पोसता कांयच उणें करिना म्हणटा देवाचें उतर आयका. देखून हांव तुमकां सांगता, जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, जेवचें, तुमच्या जिवाक कितें जेवचें, आनी तुमचे कुडीक कितें नेसचें, तुमच्या कुडीक कितें नेसचें, कितें फांगोरचें म्हणून. लेखावरतो हुस्को तुमकां नाका, लेखावरतो हुस्को, लेखावरती आशा तुमकां नाका. कित्याक खाणाप्रास, खाणाप्रास जीव व्हरतो. आयका आमी खायजे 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 म्हणटा. आमी ओडल तुमकां सांगलें, खावन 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 आस्पत्रांत न्हिदल्यात, पिड्यान न्हिदल्यात, वडांची पिडा, खावन खावन उब जाल्ली पिडा. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी नेसना प्रास कूड वरती, नेसना प्रास कूड वरती. देखून पळया न्ही देवाचे उतार सांगता, आमी नेसना खातीर, खाणा खातीर चड म्हणजे कितें म्हणटात, स्वार्थ गी, ग्रीडी म्हणटा आमी. आशा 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 नाल्ल्याक चिकोल चड, केल्ल्याक आशा चड म्हणटा तशें न्ही गी. कितलें केल्यार पावना, कितलें नेसल्यार पावना, दिसा 4 फावटी बदलल्यार पावना ना ना. आनी पळया पळया अंतराळाची, पळया ते अंतराळा वयली सुकणी, ती ओंपिनात, ती ओंपिनात, लुविनात, ती लुवानात, वा तुप्यांनी पुंसय वा ती सुकणी, त्यो मंज ती तुप्यांनी बोरन दवरिनात. तरी पूण आनी एकादळा मोवाच्या मुसांनी बोरन दवरल्यार तांच्या मुखल्या पिळगेक म्हणून दिसांनी रात म्हळ्यार कश्ट काडून ते मोव रास करून दवरल्यार आमी सोरता ते न्ही जाल्यार. तरी पूण तुमचो सर्गीसो बाप, तुमचो सर्गीसो बाप तांकां पोसता न्ही, तांकां म्हूण दिल्ले आमी लुटल्या रे. सर्गीसो बाप तांकां पोसता आनी तुमी तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम, आमी तांच्या प्रास कितल्या की वर्ती न्ही उत्तीम न्ही. देखून भावा भयणी न्हू आमचें जिवीत कितलें सादें, कितलें बोळें, कितलें कालतें, तितलें देवाक मेसवता. पूण अहंकार दाखयता, गर्व दाखयता, आमी धरणीक शेवटात. हांव देवाक जाय कोण खालती सादी बोळी, देव कोणाक आपणाक कळीत करता, साद्यांक बोळ्यांक खालत्यांक. आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 10 वर्सांवर, लूक चॅप्टर 10:19-21, लुकाचो वांजेल 10 वर्सांवर 19-21 ओळ पर्यंत. लूक 10:21-23 सॉरी, लुकाचो वांजेल 10 वर्सांवर 21व्या वळींत हांव तेस घडये जेजू पवित्रात्म्यात संतोषान भरून म्हणालो, संतोषान भरून म्हणालो, बापा बापा सर्ग संसाराच्या धनिया, सर्ग आणि संसाराच्या धनिया, जाणत्यांनी बुद्धवंता, जाणत्यां थावन बुद्धवंता थावन लिपोवन दवरल्यो, लिपोवन दवरलेल्यो संगती, लानांक तुवें उगड्याप केल्ले, लानांक लानांक नेणट्यांक धाकट्यांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. आयकलें गे,
आज पहिल्या गावात अमेरिकात जर्मनीत फ्रान्सात आणि पुरा इगर्जे बंद पडल्यात जनान गे कित्याक लोक ग्रेस्त झाला लोक जंटो झाला लोक वट झाला लोक अहंकारी झाला इगर्जे खाली पडल्यात आयल्या रे कोण मतारी तोडी मात्र असतात काही तेच त्या हळल्या हळल्यानी वसा दुबल्या दुबल्या देशांनी वसा इगर्जेंत रावंक जागो ना बीग जेचेर थोडे पटी हांव प्रोग्राम पळयतां त्या मॅड्रास मरिना बीचार थोडे पटी देवाचे उतार दिवन आसतना देवाचे सेवाक थंय जागो पावना हजारांनी हजारांनी लाखांनी लाखांनी लोक थंय त्या रेवेचेर बरोवन बसून आयकता आणि कोण लोक पळया तुम्ही दोळ्या उक्तेन पळया सादो लोक हांव आमच्या आंध्रात कितली वर्सां 95-98 सुमार 100 वर्सां आम्ही थंय वावर करनासतना तुमकां हांवें सांगलां थंय एका हॉलांत 7,000 लोकां बशेर 7,000 लोक धरनीर ते 5,000 लोक आणि वयर म्हणल्यार रुंदा एक 2,000 लोक पूण आम्ही थंय कदेलां गेली ना आणि त्या रेतिरेक त्या हर एक आयतराच्या रेतिरेक एका दिसाच्या रेतिरेक आणि 5 दिसांच्या रेतिरेक येता कोण दुबलो सादो खालतो लोक धरनीर बसंत असता सकाळ ना सांज मस कितली पोटी देवाचे उतार देऊन असताना धरनीर बसून असता लागी बसून असत सादो कालत जेजूच्या काळार त्यांचं झालं माते वास म्हणजे 5 वा वर्ष पहिल्या वळीत ऐका वडली वडली हॉलां नातली आणि बऱ्यो बऱ्यो बसका नातल्यो जेजू खंय बसून देवाचे उतार देता ऐका माते वास म्हणजे लोकांचो जमो पळेवन जेजू दोंगरार सडलो जेजू एका दोंगरार सडता एका गुड्यार सडता दोंगरार उबा राहेर बसला आणि थंय तो बसून असताना ताचे शीस ताचे सरशी आयले तवळ तांचे लगी उलोवन ताचे लगी उलोवन परी तो शिकोंक लागलो पळया निगे आज भावां भयणीनो आज आमकां बसका जायचे ते कसले बसका जायचे साध्यो बसका न्ही बऱ्यो जायचे कुशनाच्यो जायचे हात दवन पुशबॅक करन आणि मागीर पाड दुखता जाल्यार इल्ले सेमी स्लिपर जावन म्हणजे आमची मट्टां सडल्यात खंय जावन आम्ही खंय गेले हांव आमच्या मालगड्या लागीं सारा तुम्ही म्हाका आतां हे बाब म्हणटा ताच्या बापायच्या काळार म्हणजे आबाच्या काळार आनी आदल्या राती आदल्या दिसा सांजेर ती वेतालीं खंय कित्याक ते जाळा कांय गाडयो गिडयो कांय नातल्यो चलोवन येतालीं सांजेचे जेवण व्हरून येतालीं दुसऱ्या दिसाच्या मिसाक चलोवन पयस चलोवन येतालें खंय एक एक गरज आसताली जाल्यार ती चलोवन वेताली एक बुतिकान घेवन वेताली ह्या राती एक कांबळ घेवन येताली देखून आमी म्हणटा न्ही ते पोद काका माय गारा ना वो लोकांकेन घेवन काका माय आयकोंक गेल्या मीस आज काकेंत वोल खंय खांद्यार ओडले वॅनिटी बॅग निंगी सादी बोळी कितली भागी म्हण आतां कळटा आमकां खंय पावले हांव आमी आज संदर्भ आसात अवकाश आसात आज आमकां वेगळी वचून पावंक वाहन आसात सवलती आसात म्हण आमकां देवाचो मोग ना तेंचो आज पळया तुमी देवाच्या मोगांत ह्या भक्तेंत बाबार्थान बरोशांत आमी वाडोवंक ना पूण तेंच पळयात तुमी आज आमकां सांज पळयात कितल्याय जाणांच्यो भेटो करूंक कितल्याय फंक्शनाक वसूंक कितल्याय पार्टींत आमी वसूंक आमकां वेळ आसा आमच्या भुरग्यांकी वेळ आसा आनी आमच्या घरच्यांकी वेळ आसा कित्याक सादे पण गेला कालते पण गेला बोळे पण गेला आमी आज मट्टाची जाले हांव देखून जेजू म्हणटा ऐका बापा हांव तुका अर्घां दिता म्हणटा जेजू कित्याक आतां ऐका परतें ऐका बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्यांनी बुदवंत लानांक म्हळ्यार प्रायांत ल्हान भुरगीं न्ही नेणट्यांक लानांक म्हळ्यार खालत्यांक लानांक म्हळ्यार साद्यांक देखून भाऊ भयणी आज आमचे कालते पोवन सादे पोवन बळे पोवन
आम्ही ओघडवचे नका, ओघडवचे नका, आमचे पाटले दीस आम्ही विसरवचे नका, आम्ही खंय आसले, आज खंय पावले, देखून कशे आम्ही वर्ष झाले, म्हणून आमकां कोण आमच्या आदाराक आयल्यात, खंयच्या गरजान पावल्या तांकां विसरवचे न्हय. तेदाळ मात्र आमकां कळटले की देव कितें करता, नेणट्यांक लानांक ते उगडापे करता. देखून हांव तुका अर्गान दिता म्हणटा देव. देखून आज लानांक, नेणट्यांक, कालत्यांक, साद्यांक, बोळ्यांक आसलें भक्तीपण आसा गी, वडांक आसा गी, गेल्यार इगर्जेंत हात बांदून गेल्यार म्हळ्यार शूज घाल्यात, बरें पॅण्ट घाला, देखून निट्टू उबे रावन कित्याक म्हळ्यार दिमी घाल्यार माती लागता न्ही, ना जाल्यार पुरे मुस्तकी पिसुटता न्ही, म्हळ्यार मिरयो पडटात न्ही, देखून तिके टीप टॉप आसा जे, म्हळ्यार हॉलाक आनी येता, पार्टीक आनी येता, सगळ्यांनी म्हाका पळयचे, आं सगळें बरें आसा कांय घेवन, पूण देवाच्या मोगान येतलें तुमी जाणात, कोणी आपणा पळयचे म्हणून न्ही, पालोवंक घालतात, कुट्टू घालतात, भक्तीपणान मागतात, हेने तेने पळयनात, दिंबेर आसतात, हात उबारतात, लज येनात, थोडे फुडें रडतात, दुखांक गळयतात, हरदें बडयतात. आज हरदें बडोवन जे काल पोंडा देगेर मात पळोवंक मेळटा, दुसरे कडेन खंय पळोवंक मेळना. कित्याक देखून तसलें खालतेपण, तसलें सादेपण, बळेपण देवा मुखार आनीक येवंक ना भाव बन्यो. देखून आज जेजू परत्यान तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता, आमी देवा मुखार खालतें जायचें, देवा मुखार आमकांच आमी खाली करीचे, देवा मुखार आमकांच आमी ल्हान करीचे. कितली वट जावन, कितली शिकिल्ली जावं दी, पूण देवा मुखार आवानी तूं आमी ल्हानस ल्हानस. आमी वाचता किर्तन 8:25-26, किर्तन 8:25-26, देवा मुखार आमी कोणूच न्हय, आमी आंजावनी ल्हान, हर एक मनीस, हर एक मनीस खंय आसोनी संवसारांत, खंयच्याय कोणशांत आसोनी, मुल्यांत आसोनी, खंयच्या देशांत आसोनी, खंयच्या शहरांत आसोनी, हळ्ळेंत आसोनी, खंयच्याय रानांत मोल्यांत आसोनी, आयका आमी कोण कितें जावन आसा. किर्तन 8:25-26 आमकां सांगता, तरी पूण तुवें ताका देवदूतां परस, तरी पूण तुवें ताका देवदूतां परस इल्लो ल्हान केलाय, ल्हान केलाय, आमी देवदूतां परस ल्हान. देवदूत देवाची सेवा करता, देवदूत देवाक वाक काडटा, देवदूत निरंतरी ताका हालेलुया, आमेन म्हणून, आमेन म्हणून ताका महिमा दितात. आणि आम्ही देवदूतांनी लहान, देवाचे उतार सांगता, देखून महिमेसो आणि मानासो मुकुट ताचेर घालाय, वय पूण देवाचे भुरगी म्हणलो, या देवाची रसना म्हणलो, देवान आमकां रसोन ताजी भुरगीं जावन स्विकार केला म्हणलो, तो एक महिमेसो मुकुट, मानासो मुकुट ताणें आमकां दिला. आमकां मनजत जावन रसूंक ना, आमकां एक सुकणें जावन रसूंक ना, आमकां एक जीवदाळ जावन रसूंक ना, देवान आमकां ताजी भुरगीं जावन रसला, आंजावांनी ल्हान कर रसला. कित्याक म्हळ्यार देवा मुखार आमी कलतें जायचें म्हणून, देवा मुखार आमी सादी बोळी जावन जियेचें म्हणून, मानासो आनी महिमेसो मुकुट कुरोवताने आमकां दिला. आनी तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय, पळय न्ही आमकां ल्हान कर रसल्या रे, देवान ताणें रसल्या रसनेचेर आमकां अधिकार दिला. पूण थोडे फुडें आमी म्हणटा, न्हू तो म्हजो अधिकार, सगळ्या रसनेचेर म्हजो अधिकार, सुर्याचेर, चंद्राचेर, मळबाचेर म्हजो अधिकार म्हणून आयल्या वार जाल्ले अनवारांक कळटा मू. आमी देवातान पयस गेल्यार, देवाक दिवन स्वस्थान मान दिना जाल्यार भाव भयणी न्हू, आमकां कळटा मू, मनीस मनशांच्या अंकारान दिला आमकां अधिकार, दिला रसनेचेर आमकां अधिकार दिला, ताणें रसलेल्या सर मनजातींचेर, सुकण्याचेर, जीवदाळींचेर, मास्टलेचेर आमकां अधिकार दिला. पूण अधिकार दिला म्हणून आतां हांवें अधिकार चलयचो, म्हाका देवना कोणी ना म्हजो अधिकार म्हणून आमी पृथ्वेचेर अधिकार चलोवन आज पृथ्वी नाश केल्या, अंकारान नाश केल्या. देखून आमचे वयर येतात अवघडां, अनवारां, कित्या खातीर मनशांनी केल्ल्या, मनशान दाखयल्या अंकारा वरवीं. आतां पळयात तुमी कितले आवर येतात, कितले कडेन धर्न हालता, कितले कडेन धर्न उजवंकता, कितले कडेन कितलीं अवघडां आयल्या वार. ते बसपे विमान दुरांत जाल्ल्या उपरांत बोंबईंत 3 सुकले, हांगा खंय दिल्लींत 1 सुकले, चेन्नयंत आनी 1 सुकले. हे मनशांच्या मनशांच्या अंकारा वरवीं जाय. देखून भाव भयणी, देवा मुखार आमी कांस आमी खालतें करूंक देव आस पुरत्यान परत्यान आमकां जगवन दिता आनी म्हणटा देवा मुखार आमकां आमी कालतें करया.
बदलाक आज आम्ही देवा मुखार घालता जावचे बदलाक देवाच्या भक्तेंत देवाच्या भावार्थांत देवाच्या भरवशांत देवाच्या पातयेन देवाच्या मोगांत देवा मुखार आमी दिंबेर पडून देवा आदार जोडच्या बदलाक थोडेपणी आमी जे ना म्हाका जन्मय आसा तुजी जन्मय खंयच्या उपकारान आमी वाचता कोरिंथ घरां बरयलें पयलें पत्र पयलो आवस्वर 19-21 पर्यंत 1 Corinthians 1:19-21 तुजी जन्मय आज मनीस आपल्या जन्मयांत के अहंकारी जाला गर्वी जाला ऐका पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन घाला जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो नाश करतलो इल्ली जाणवाय मेळटा आमकां अहंकार सडटा इल्ले दोन आमकां शिंगां फुटतात निंगी निंगी हांव कोण गोत्ता गे तुका हांव कितलें शिकलां गोत्ता गे मागीर आमी डिग्र्यो सांगता डिग्र्यो परत एकली बहीण आयली म्हजे सशी मेळूंक 2 दिसां पयले फादर हांव इतलें शिकल्या आतां इतलें शिकोन शिकोन आतां इतलें आनी एक PhD करनासा म्हळें PhD करून परमनंट हेड डॅमेज करून घेनाका म्हळें हांवें ताका PhD करता करताना ताका आसले ताजेर आयले पुरो कश्ट ते सांगतना सांगलें खंयचें गरजेचें तूं खंयच्या खातीर PhD करता ना म्हाका टायम पास करून PhD तूं टायम पास करून PhD करताय हांगा तुजो मागीर तुजे फॅमिली लायफ तुज्या आवय बापायचो संबंद तुज्या भाव भयणीचो संबंद तुज्या घोवा कडेन संबंद तुज्या भावा कडेन संबंद पुरो तुटता देखून देवाचे उतार अशें म्हणटा थोडे पटी आमच्या जनवर आमी गर्वी जाता अहंकारी जाता त्या देवाचे उतार आमकां कितें म्हणटा आयका जाणाऱ्यांची जनवाय हांव नाश करतलो म्हणटा देव आनी बुद्वंतांची बुद्वंत मनशांची ती बुद्वंत काय हांव व्यर्थ करतलो व्यर्थ करतलो देखून तुमी आयकला आयले वार ब्रदर शरताची शिकोवन तुमी आयकल्या बिगजेचेर खाली तो PUC पास जावना PUC पास जावना पूण आज देवाचे उतार दिवची ती जनवाय देवाक परगट करची जनवाय धैरान जेजूक परगट करची जनवाय ताका खंय जावन मेळ्ळी आनी ताणे दिवची ती शिकोवन या ताज्या मुखांतर आमकां उगडापी जावची ती सतां खंयच्याय जाणट्याक खंयच्याय जनवायन बरलेल्या PhD केल्ल्याक सयत लजेर घालूंक घालता तर खंयची जनवाय गरजेची देखून जाणाऱ्यांची जनवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्वंत्यांची बुद्वंत मनशांची बुद्वंत खाय हांव व्यर्थ करतलो हांव व्यर्थ करतलो म्हणटा देव देखून भावां भयणीन आमी बुद्वंत म्हण चिंतचे नाका आमी जाणटे म्हण चिंतचे नाका हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एकली आवय म्हाका मेळूंक आयली आनी म्हणाली फादर म्हजें चेडूं गोल्ड मॅडलिस्ट No. 1 युनिवर्सिटीन बेंगलोरान बरें काम मेळिल्लें व्हडल्या हातूंत इंटरनॅशनल कंपनी HR डिपार्टमेंटान बरो सांबाळ मेळटलो तर कित्याक तूं कंत काडटाय की म्हळें ना गोल्ड मॅडलिस्ट युनिवर्सिटीन फस्ट इतलो बरें काम आसलें म्हजें तूं ह्या दिसांनी कितें जालां गी कितें जालां गी पिशें जालां म्हणाली मती प्रश्न जाला कितें करता कितें उलयता कितें चिंता म्हणलें कळना म्हणाली फळ्यांनी देवा आमकां जाणट्यांची जनवाय जाणाऱ्यांची जनवाय हांव नाश करतलो म्हणटा देवाचे उतार बुद्वंताची बुद्वंत काय हांव व्यर्थ करतलो म्हणटा देवाचे उतर आनी शास्त्री खंय पावल्यात आजकालचे शास्त्री आ काल न्ही पोरू आज सकाळीं एकल्यान म्हळें कोण गे म्हणटाली खंय न्हय कांयच कोणाकच कांय खबर करिनासतना एडवर्टायजमेंट घालिनासतना बॅनरां घालिनासतना या खंयच्या पत्रांत परगट करिनासतना भुरगीं इतल्या हजारांनी भुरगीं थंय येतालीं देवाचें उतर आयकूंक येतालीं आनी देव तांचे पेसांव घालतलो आनी पोर पेपर आयला थोड्यांक एक 10-12-25 जाणांक काण घेवन फोटो काण घेवन इतल्या जाणांक मात्र बरेंपण लाभलां म्हणून दाखोवचें आनी त्या जाणां हजारांच्या हजारांक जावचें बरेंपण आ सकाळीं तकलो भाव म्हणालो तरी आमी काली थोड्यांक मात काण घेवन तांकां 80% प्लस मेळ्ळ्यात उरल्यांक पुरो कांय मेळोन ते पुरे कोणी न्ही देवाक मात ती मोगाची आमकां गरजेची न्ही न्ही तांकां मात्र वय तांकां आज 80+ मेळ्ळा जाल्यार ती दुबळ्या कुटुंबांतली न्ही तांकां बऱ्या बऱ्या घरांनी बऱ्या बऱ्या तांच्या आवय बापांनी बरें जोडून पयशे दिवन बरें हॉस्टेलांत घालून बरें ट्युशन दिवन तांकां 80% मेळ्ळां नापर पूण दुबळ्या कुटुंबांत दिसाचें काम करून कुलीचें काम करून धाकट्या नेणट्यांक ताणें शिकाप दिलां तें आज कोणी पळयना तांकां कोणी सिटी दिना तांकां सिटी मेळना सीट जाल्यार बॅगान कांगे दुडू डोनेशन बिरमताचो बापय इंस्ता शेन आनी करता इल्लें काम तें तोटाचें आनी तें कश्टांनी शिकोवनी फस्ट क्लास पास जाल्ल्या भुरग्यांक की आमच्या संस्थांनी सीट ना सीट जायची जाल्यार डोनेशन म्हजे कडेन आयिल्ली एक केस
एंट थंय सिटी सारल्या खातीर शिकपाक म्हळें खंय तेंच्यान तीं केरळाचीं भुरगीं सुटकेस कांय घेवन येतात तांच्या सर्टिफिकेटी सांगता तुमी काली मात सर्टिफिकेट मात कांय घेवन आयल्यात म्हणा लोक म्हळ्यार असो अर्थ कितें तुका सीट जाय पयलें डोनेशन दे आनी एकलो भाव आमच्या कामाक आदार दिवचो भाव ताणेंच म्हळें ताज्या भुरग्यांक एका इस्कॉलात आनी एका इस्कॉलात घालताना ती म्हणाली खंय अळे इतलें आमी डोनेशन कांय येतो पूण रिसीट इसार नाका रिसीट दिवंक ना जायना 20,000 गेले थंय चारी टेबल म्हणटाना तो म्हणटा सिटींग ऑन द चेअर अँड टेकिंग ऑन द टेबल दॅट इज चारी टेबल खंय ताणें म्हणली उतरां व्हडलो बिजनेसमॅन तो ताज्या भुरग्यांक एका इस्कॉलात आनी एका इस्कॉलात घालताना 20,000 चारी टेबल म्हळ्यार चेअरार बसून टेबलार काण घे पूण ताका लेखपाक ना जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव व्यक्त करतलो बुदवंताची बुदवंतकाय हांव नाश करतलो देवाचें उतर ताज्या उतरांनीच तो नाश करता वैगिनी पळया पूण देवाचें उतर दिवंक मात धैर्य आसा जे मुखार कितें बरोवन घाला शास्त्री खंय आसात वाद विवाद करतले आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात विद्वांस PhD केल्यात स्कॉलर खंय पावल्यात असो कड स्कॉलर स्कॉलर असो सगळे उंच उंच शिकप जोडणं आज जायत्या कामानांत कामानांत आज कितले जाण इज्रायला गेल्यात हांगा इंजिनियर गेले इज्रायल वचून ते काकूस धुतात हांगा काम ना म्हळ्यार पयशां खातीर कालच एकलो भाऊ काल सांजेर आयलो काल सांजेर आयलो भाऊ तो बेजारान आसा फक्त इतली वर्सां हांव ते मुंबय काम करनासा म्हजें काम मात्र सगळ्यांक उपयोगा पडचें काम सगळ्यांक फायद्या पडचें काम पूण म्हाका सगळ हलकन उलयतात फादर तत्त म्हणा काल सांजेर आयल्लो म्हाका भिरमो दिसली हांव 12 वर्सां मुंबय काम करनासा फादर आनी कसलें काम जाणान गे तुमी तो घरां घरांनी वचून बेकरी जावन घरां घरांनी ती बिल्डिंगा सोडटा तिसरी माळी चवथी माळी धावी माळी सोडटा घरां घरां वचून तो उंडे व्हरून दिता पूण लोक कितें म्हणटा पांव वाला आया दूद वाला आया आनी काले लोकांक ते आले पळय हल्क जाल्यात आज तांकां घरां घरांनी हाण दिवचे सादे पळय खालते तांकां ल्हान जाल्यात थोडे पटी तो म्हणटा काल म्हणालो कितले पटी हांव वयर सडलां फादर घरा वचून दिता ना आज न्हय चाये आज ना काम का परतून सोडून पाटी येताना म्हाका आज अर्ध्यान दूख पडल्या फादर सादे बोळे तांच्या घरांनी तांकां दिसपड तो ग्रास म्हळ्यार तांकां गरजे पडचे दूद वाला घरां हांडितात पेपर वाला हांडितात पूण आमकां तो कोण जाला हल्क जाला कित्याक तो शिकोंक ना तो सायकल गुड्डयता वय पूण आज आमच्या गरजान पावचे कोणे भावां भयणीन आमची आमची दिश्ट ह्या आमची कितें म्हणटा आमी मनोदृश्टी म्हणटा आमची चिंताप आमचें एटिट्यूड म्हणटा आमी कसले देखून शास्त्री खंय गेल्यात आनी आमच्या ह्या काळाचे विद्वांस आमच्या ह्या काळाचे विद्वांस खंय पावल्यात ह्या संसाराची जणवाय ह्या संसाराची जणवाय देवान पिशेपण म्हणकर देवान पिशेपण म्हणकर घेतला देखून भावां भयणीन आमी कोणा विशीं वटपण चिंतचें नाका वो शिकला तो शिकला वो चेअरार बसला आनी एकलो धाकटो तुजो पोतू धरनीर बसला धरनीर बसुल्लो तो कालतो सादो बोळो देवाचो आशिर्वाद ताका आसा देखूनच आमी वटपण चिंतचे न्हय थांब पावली परतान परतान सांगता वटपण चिंतात वडवीक उलयतात सोम्याची वडवीक उलया कोरिंथ घरां पयलें पयलें पत्र पयलो आवस्वत 31 वळ 1 Corinthians 1:31 तुका आनी म्हाका आमकां वडवीक उलोवंक जाय आमी वडवीक कोणाची उलय जाय आयका पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक आयकलें गे सोम्याची वडवीक उलय जाय कितले आमी सोम्याची वडवीक उलयता परचे संजेर म्हाका मेळूंक आयिल्ले कुटाम एका मारेकार पिडेन तावन डॉक्टरांनी आशा सोडल्या उपरांत तांच्या बावर्थावरी तांच्या भुरग्याच्या मागण्यावरी आमच्या मागण्यावरी बावर्थान मागिल्ल्यावरी त्या भयणीक जिवीत पाठी मेळ्ळे आनी आज जाल्यार पोर आतां सकट बरेपण जाल्या उपरांत भुरग्यांचे आतां शिकप जावन आसा एकले भुरग्यां काम करनासा गोवाचें कामय बऱ्या तरान जावन आसा कित्याक
हर एक घडये म्हळ्यार टिवीचेर तांणी मागीर साक्ष दिल्या गेल्ल्या गेल्ल्या कडेन तांणी देवाक ऊस उबारला. सुमयाची व्हड व्यक्ती उलयल्यात. काल न्ही पोर म्हजे सशें आयली, सुमयान आमचेर बेसांव घालां फादर, गोवाचेर भुरग्यांचेर सगळ्यांचेर बेसांव घालां, देखून आमी सुमयाक अर्घान दिता. आनी तांकां आतां देवान एक नवें खार पाव केला. त्या खाराचेर हांवें सांगलें, हांवें तीन सवालां घालीं तांकां, तुमकां कितें बरोवंक जाय, तुमकां देवाची वडवीक उलोवंक जाय की, या तुमकां जेजूक प्रकट करूंक जाय की, या तुमकां देवाचे उथार थंय घालूंक जाय की. हांवें तांकां तीन ऑप्शनां दिलीं, म्हळ्यार तीन संगती तांचे मुखार दवरल्यो. तुमकां कितें तुमच्या त्या वाहनाचेर मुखार बरोवंक जाय, ताका ताणें म्हळें ना आमकां देवाक महिमा दिवंक जाय म्हणलें. तर हांवें सांगलें, मुखल्यान बरया ग्लोरी टू गॉड, फाटल्यान बरया कोंकणीन महिमा देवाक. आनी तुमचें जिवीत जावं दी, हर एक घडी तुमचो श्वास, तुमचें चिंताप, तुमचें उलोवणें, तुमचें खाम, तुमच्यो कर्ण्यो जावं दी, हर एका घडये ग्लोरी टू गॉड, देवाक महिमा दिवं. आनी ताणें म्हळें, वय फादर, आमच्या काराच्या मुखल्यान आमी ग्लोरी टू गॉड म्हूण घालता, फाटल्यान कोंकणींत महिमा देवाक म्हूण बरयता म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळया न्ही गी, तरी तांकां तांच्या जिवितांत जाल्ल्या त्या बऱ्यापणाक देवाक महिमा दिवंक जाय. देव तुजें काळीज पारखेता, देव तुजें काळीज पारखेता. काल एकलो भाव म्हजे सशें आयलो मेळो म्हाका. हांवें ताका एक दाखलो दिलो. जायतीं वर्सां काम नातलो एकलो भाव, जायतीं वर्सां ताका काम नातलें. जायते पटी तो विजिटींग विजार वचून तो सलवारलो, पूण देवाचे उतार आयकून ताका काम मेळिल्लें. साबार वर्सां साबार वर्सां काम मेळ्ळ्यार आनी कळनासतना देवा असो वांटो देवाक दिवन आसलो, कांय उणें पडनातलें, कांयच तांकां खंयच्याच रितीन कश्ट नातलें. पूण आयले वर त्याच भावांतान हांवें आयकलें, कितें जालें, काम बरें जाता जाताना सांबाळ वाडटा वाडटाना कितें जालें, देवासो वांटो दिवसो रावन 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 मागीर जमो कन कन इनवेस्ट करूंक सुरू केलें. इनवेस्ट म्हळ्यार बिजनेसान घालूंक सुरू केलें. आनी म्हाका आयले वर तो फोन कर म्हणटा, फादर म्हज्या मोगाच्या म्हज्या सांगाता म्हाका धैर्य दिल्ल्या आनी म्हज्या सांगाता खावन जेवन व्हड जाल्ल्या एका इश्टाकच ताज्या बिजनेसान हांवें आदार दिलो. आनी ताणें म्हाका सांगिल्लें, तुका वाडी समेत्ता हांव म्हयन्या म्हयन्या पाटीन दिता म्हळें. पूण आतां इतले म्हयने जाले फादर, वाडी ना असली ना, तो खंय गेला म्हूण खबर ना म्हणालो, खबर ना खबर ना म्हणून मागीर म्हाका वयल्या वयर फोण्या येताना मागून सुरू जाता ना, खबर तुका वेगळी मेळटले म्हणटाना. काल न्ही पोर दोन दिसां पयलें खबर मेळ्ळी ताका, ताजो पासपोर्ट एका गांवांत सीज केला आनी एका गांवांत तो जैलांत आसा. आमी ह्या भावा कडेन विचारलें, आतां तुवें उट्टू केल्ले, तुवें जोडुल्ले कितले पयशे, कितले पयशे तुवें ताका दिले, तुमी पातयेनान भावां भयणीन, 1,000, 2,000, 1,00,000, 2,00,000 न्ही, भरती इंडियाचे 20,00,000. तरी आमकां आमची आशा म्हणली, आमी देवाचेर भरवसो दवरून जियेतना देवाचो आदार आमकां आसा. इल्लोसो भरवसो आमचो चुकलो, सांडलो गेले आमी. कितल्या जाणांनी देवातान मेळिल्ले बरेपणाक वय सुरू सुरू, आकांताच्या वेळार उलो मारतना देवाचो आदार जोडून दिल्ल्या वेळ उपरांत 1-2 महिने तांकां देवाचो मोग आसा, देवाचो वांटो देवाच्या कामाक उदारपणान दितात. मागीर इल्ली पयशांची आशा, इल्ली संवसाराची आशा, वटपणाची आशा, इल्लो अहंकार, इल्लो गर्व येताना देवाक नाका, देवाच्या कामाक नाका, आनी कोणाक दुबल्या धाकट्यांक नाका. मागीर परतून केदार उगडास येता आकांताच्या वेळार. कित्याक आमी बदलता, कित्याक आमी बदलता, सकट बरें आसताना आमकां देव नाका, कितें पाड जाताना, पिडा येताना, या धनीर पडटना, या दुस्मांच्या हातान सांपडटना, ह्या रिणान बुडटना आमकां देव जाय न्ही गे. देखून हे खालतेपण सादेपण बळेपण आसा, सदांय आमी मांडून दवरीचे भाव भयणीनो. थांब तूं, खंयच्याच कारणा खातीर आमी ते सांडूंक नजो, खंयच्याच कारणा खातीर तो सांडूंक नजो. देवाक दिवसो स्थान मान. काल सांजे राणीक सुमार 3 कुटुंबां सांगत आयली तांच्या नेणट्या भुरग्यांक आनी येवन मागण्याक, हर एकले तांचे तांचे कश्ट आसात. हांवें सांगलें, जर तर तुमी पयल्लो जागो तुमी देवाक दिनात, तुमच्या मनान खालसान कुडी जातना, तुमच्या कुटुंबांत वावरां हर एकान तुमी पयल्लो जागो देवाक दिनात आनी तेंस तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकयनात, खंडीत जावन आमकां बरें पडना. देखून भावां भयण परत्यान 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 इतलीं वर्सां हांव देवाचे उतर हांव दिवनूच आसा. देवाचे उतर कितें सांगता, वडवीक उलयता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. आज म्हाका हें फावो जालां देवा वरवीं, आज हें बेसांव म्हाका घालां देवान, तशें म्हणटा तुमकां एक दाखलो दिता. सुमार 5 महिन्या पयलें एका भावाचें म्हाका फोन आयलें, खंय तावन हांगा न्ही, कोडियाल तावन न्ही, बोंबई तावन न्ही, हॉलँडा तावन,
हॉलंडात हांव फोन करता आनी फादर तुमचे नंबर म्हाका मेळ्ळें, देखून तुमचे लागीं उलोवंक म्हाका जाय. मात्र न्ही वेबाचेर वेबसायटीचेर तुमचें कार्य आमी पळोवन आसा. अशें उलयता उलयता हांवें विचारलें, तूं कसो हॉलंड पावलो सायबा, हॉलंड कितें करताय? हॉलंड ताका तो म्हणालो, फादर हांगा हांव ग्रीस अंबेसडरचें खार चलयता म्हणालो. ग्रीस देशाचो हॉलंड आतां अंबेसडर जावन आसल्याचें खार चलयता आनी म्हज्या हाता काल सो व्हडल्यो व्हडल्यो लिमोजीन कारां आसात म्हणालो. लिमोजीन कारां म्हळ्यार व्हडल्या व्हडल्या अमेरिकाच्या अध्यक्षांक आनी वरचे तसलीं कारां. आनी तसल्या कार आसा वो ड्रायव्हर. तुजी बायल खंय आसा? ती ऑस्ट्रेलिया आसा. भुरगीं खंय आसात? ऑस्ट्रेलियांत आसात. अरे तूं कसो पावलो सायबा, आनी येद्या व्हडल्या अंबेसडरचो ड्रायव्हर कसो जालो? कितलें शिकलाय सायबा म्हळ्यार हांवें. हांव कांय शिकोना फादर, म्हज्या दुबल्या आवय बापायन म्हाका शिकयलें खाली पांचवी मात्र, पूण आज पांचवी शिकोन तूं त्या इतल्या व्हडल्या हाका पावलाय. हांव पांचवी शिकल्या रे फादर, म्हज्या आवय बापायन कितलें शिकयलें तें मात्र म्हाका शिकप मेळना, पूण आज देवाच्या दयेन देवाच्या कृपेन देवाचें बेसांव फादर, म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक देवान इतलें वयर हाडलां म्हणालो. आज जाल्यार तो तितलो वयर पावल्या रे भावां भयणीनो, तो गायता या तो उलयता व्हडवीक देवाची. देखून तुका देवाचें उतर कितें म्हणटा सांग पावलां म्हणलें तीं उतरां कोरिंथ घरां बरयलें पयलें पत्र पयलो वर्स एक दिसावी वळ. वडवीक उलयता, वडवीक उलयता, तो वडवीक उलोवंक सोदता, तो सोम्यांची वडवीक उलोवंक, सोम्याची वडवीक उलोवन दी, सोम्याची वडवीक. आज काल आयिल्ली एकली भयण म्हणाली, फादर आज म्हजो जीव म्हाका पाठी मेळ्ळा जाल्यार तुमचे वरवीं. हांवें सांगलें सूख करिनाका म्हळ्यार हांवें नेणारपणां सूख करिनाका म्हळ्यार हांवें म्हज्या वरवीं न्ही. आज तुका तुजो जीव या तुजें जिवीत पाठी जालां देवान, देवाची वडवीक उलय. त्या देवाचो आमकां मोग आसा, त्या देवाचो देवाचेर आमकां पाती आनी भावार्थ आसा, भरवसो आसा. वय आमच्या भावार्थावर आमच्या मागण्या वरवीं तुका देवाचो आदार लाभला तशें सांग. पूण आज तूं जियेताय म्हजे वरवीं म्हणनाका, तुजो जीव या तुजें जिवीत तुका फाटी मेळना देवात. हांव देवाच्या महिमे खातीर, देवाच्या राजा खातीर, देवाची वडवीक उलोवच्या खातीर. देखून सुकोणी देवाक दिवचो जागो ना आनी एकल्या दिनाकात भाऊ भयणी दिनाकात, सुकोणी दिनाकात. देखून समोरी माय म्हणटा सा लुकाच्या वांजेलान पयलो अवस्वर 40 आनी 7व्या वळेन, लूक चॅप्टर 1:47 मोरी गायता कशें कितें म्हणटा आयका. म्हजो जीव सर्वेस्वराची वडवीक, म्हजो जीव म्हजो प्राण सर्वेस्वराची वडवीक गायता. कोणाची? सर्वेस्वराची वडवीक गायता. म्हजो आत्म, म्हजो आत्म देवा म्हज्या तारक थंय संतोशान उरता, म्हज्या देवा थंय संतोशान उरता. भरवसो देवाचेर, भावार्थ देवाचेर, पात्यांनी देवाचेर, मोग देवाचेर, म्हजी दिश्ट देवाचेर. ती केदी कशी काडी नाकात आनी काण कोणाचेर दवरी नाकात, कोणाचेर दवरी नाकात. देखून भाव भयणी आज तुवें आनी हांवें आमी वडवीक उलयचय देवाची, आमी वाखाणचय देवाक, आमी स्तुती करीचय ताची. कितले आमी ताका उंच उबारता तितलें तो आमकां उंच उबारता. आमी वाचता किर्तन 145 चवथी आनी पांचवी वळ, साम 145:4-5. किर्तन 145 चवथी आनी पांचवी वळ कितें म्हणटा आयका. संतत संततीक परगट करता तुज्या कृत्यांची वडवीक, संतत अनेक संततीक परगट करता तुझ्या कृत्यांची वडवीक. आवय बापायनी त्यांच्या भुरग्यांक शिकयचय उलोवंक वडवीक देवाची. आज कितले जाण आवय बापाय सांगतात, आळे पुता वय आमच्या तावान तुका देवान संवसाराक हाडला, आमच्या मरीपा तुका जिवीत दिला, आमी तुज्या कुडीचो पोस केला, पूण तुज्या आत्म्याचो पोस करचो ताणें, तुजो जीव सांबाळचो ताणें, तुका राखचें ताणें. कितले जाण आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक शिकयतात. देवाचे उतार सांगता, संतत संततीक परगटता तुझ्या कृत्यांची वडवीक आणि तुझ्या विस्मित करण्याची करता वर्णन. पळ्या नी गे, आम्ही वडांनी करीचे वर्णन ताज्या विस्मित करण्याचे आणि शिकयचे नेणट्यांक भुरग्यांक. देखून आजकाल कितले जाणां आवय बापाय म्हणटात, फादर तुम्ही आसतना ल्हाना भुरग्यांची रेती जाताना वर्सा दोन पुटी कितल्या जाणां भुरग्यांक तुम्ही लागीं हाडटल्या, कितली जाणां आदल्या वर्सा रेती जाल्या वेळार 748 भुरगीं वट्टू जाल्ली. आजकाल न्ही देखून ह्या भुरग्यांक अशें तांणी देवाचें वर्णन करूंक, देवाची वडवीक उलोवंक शिकयचें कोणें? आवय बापायनी आळे आमी आसा फाल्यां ना, पूण आवय बापायन भुरग्यांक सांगाचें देवाचो आदार सुखा नाका, देवाचेर पात्येनी सुकय नाका,
देवाचे वडवेक उलोवची रावय नाका. आवय बापायन भुरग्यांक शिकय जाय, पण आज आवय बापाय शिकयनात. कित्याक आवय बापायकच देवाच्या करण्यांचे वर्णन देवाच्या विज्ञतांची जनवाय ना. देखूनच आमकां आदार. हांव शिकलां, तुमकां एक दाखलो दिता. हैदराबाद शिकलो, इंजिनियरिंग शिकोन बायल्या गांवांत कामाक आसलो तरणाटो. ताज्या इश्टान सांगलें, आळे साहेबा तुका इतलें शिकप आसा, तुका बरें काम आसा, इंजिनियर जाल्यार इतल्यान जोडटाय, तुज्या आवय बापायन तुका पोसलां, व्हड केलां, आतां कितें तूं तांकां कुमो कर न्हय म्हणटना ताणें म्हणलें खंय, म्हज्या आवयन म्हाका शिकोवंक ना, म्हज्या बापायन म्हाका शिकोवंक ना, हांव कश्ट काडून शिकलां. देखून हांवें कांय तांकां दिवची गरज ना म्हणलो खंय. तशें म्हणून एक हप्तो जायचे जाल्यार खंय आवगडाक बरें जावन पायत पायाचें पोट्री म्हणटा पळय तेंत ट्विस्ट जावन मागीर 3 महिने आस्पत्रेंत काम करूंक ना. हाका अर्थ गर्व न्हू. कितले जाणां म्हणलें आसा, देव आतां न्ही, म्हज्या बापा येता न्ही, हांव येता न्ही, कश्ट काडल्यात, हांवें कश्ट काडल्यात. उरा ना. कित्याक हाज्या पयलें सांगलां, साबार पोटी सांगलां, किर्तन 120:7 पयल्या वळींत जावन, सॉरी, किर्तन 120:1 पयल्या वळींत जावन, साम 121 पयल्या वळींत जावन, पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां. खंय थावन येता म्हजो आदार, खंय थावन येता तुका आनी म्हाका, आमकां आदार, आमकां धैर्य, आमकां बळ, आमकां जीव, आमकां जिवीत, आमकां दया माया, खंय थावन येता आमकां जैत. सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परा थावन येता आमकां आदार. पळयात न्ही, सर्वेस्परा थावन येता आमकां आदार. तेंचे किर्तन 120:7 साम 127 हांवें केदाळे सांगचे. तुमकां एक दाखलो दिता. ऑस्ट्रेलिया थावन एक भाव म्हाका फोन करनत आसलो, 1 महिनो 2 महिने 3 महिने म्हयन्यांत 4-5 फावटी म्हाका तो मॅसेज धाडनत आसतालो, या थोडे फावटी फोनार सांगतालो, फादर तुमकां ते सावन दिला, तुमी मागतात मागतात म्हणून तुवें, हांव मागलां. पूण 3 महिने जाल्यार 6 महिने जाल्यार ताजें घर आनी जागो थंय ऑस्ट्रेलियांत विकून वसनातलो. तशें हांव मागून आसा सांगलें, सोमी ह्या भावा खातीर हांवें मागलां, भावार्थान मागलां, जाल्यार हाका कितें मेळना म्हणटाना सट्ट गांधेवान म्हाका म्हज्या मतींत घालें. ताका सांग, त्या भावाक ऑस्ट्रेलियांत आसल्या भावाक सांग हें किर्तन. किर्तन म्हळ्यार 127:20-7 तें किर्तन दिसा 3 फावटी म्हणूंक सांग. एक हप्तो कळनासतना, एकच एक दीस कळनासतना हें किर्तन 120:7 दिसा 3 फावटी वाचूंक सांग म्हणालो. आनी तशें सांगलें ताका, तुमी पात्यानंद भावां भयणी न्हू, हें किर्तन ताणें दिसाक 3 फावटी सगळो हप्तो चुकनासतना वाचलें. दुसऱ्या हप्त्यान ताजें म्हाका मॅसेज, फादर म्हजो जागो आनी म्हजें घर बऱ्या मोलाक बऱ्या पाटतेन घेतलां देवा करगा म्हणालो. तरी आतां किर्तन 120:7 कितें म्हणटा आयका. जर सर्वेस्पर घर बांदिना, जर सर्वेस्पर तुजे आनी म्हणजे आमचें घर बांदिना, तर बांदप्यासो बांदप्यासो वावर व्यर्थ. आमी चिंता, आमी घर बांदता, आमी पयशे जोडून पयशे एकठांय करून घर बांदता, तुजो वावर व्यर्थ म्हणटा. जर सर्वेस्पर शहर राखिना, जर सर्वेस्पर तुजें शहर राखना, तुजें घरदार, तुजी बिंबाट, तुजें काम सर्वेस्परा तूं समर्पण दिनाय, जर तर सर्वेस्पर तुजें घर या तुजें शहर, तुजो जागो या तुजें बिजनेस, तुजें काम राखना, पहारेकारांचो पहारो व्यर्थ, पहारेदारांचो पहारो व्यर्थ. देखून भाव भयणी न्हू, जें कितें करता तुमी सोम्याच्या नांवी करा, जें कितें तुमी जोडलां तें सोम्याक समर्पण दिया. हर एक तुमचें काम जावन दी, तुमचो वैवट जावन दी, तुमचें बिजनेस जावन दी, तुमचें घर जावन दी, तुमच्या भुरग्यांक जावन दी, तुमची शिकाप जावन दी, तुमी देवाक समर्पण दिता जाल्यार देव तें सारख्या रितीन चलोवन व्हरता. कितेंच कोणाय थावन तुमकां अन्याय जायनाशें या तुमचें काम वसनाशें तो राखून सांबाळून व्हरता. देखून देवाचें भरवोसो दवरचें म्हळ्यार आमकांच आमी ताका समर्पण दिवचें. आमी वाचता रोमा घरान बरयल्या पत्रांत 12 वर्सवर पयल्या वळीन तावन तिसरी वळ, रोमन्स चॅप्टर 12:1-3, रोमागारा बरयलें पत्र 12 वर्सवर पयल्या वळीन तावन तिसरी वळ. तर भावानो, तर भावानो आनी भयणीनो, देवान आमचे वयर दाखयले, देवान आमचे वयर दाखयलेले वड काकुळ दिसो, वड काकुळ दिसो उगडास खाण. हांव तुमच्या लागीं सांगता, हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता, तुमच्या लागीं हांव पोरातां, प्रार्थिता विनंती करता. ताका मानतात आसले, ताका मानतात आसले एक पवित्र, देवाक मानतात आसले, तुजें चिंताप देवाक मानता गे, तुजें उलोवणें देवाक मानता गे, तुजें खाम देवाक मानता गे, तूं जें कितें करताय देवाक मानता गे, ताका मानता तसलें एक पवित्र पवित्र आनी जिवें बलिदान, जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय, तुमकांच तुमी देवा समर्पण दिया, तुमचें कुटुंब देवा समर्पण दिया, तुमचें काम देवा समर्पण दिया,
तुमचे जे कितें आसा कितें करूंक तुमी चिंतात तें देवाक समर्पण दिया आनी हे जावं तुमचे आत्मीक बलिदान जे कितें तुमी करता सोम्याच्या नांवी करता तर सोम्या जेजूच्या नांवान तुमी करता तर तें जावं दी तुमचे आत्मीक बलिदान ह्या संसाराची साल तुमी संसाराची साल आदारी नाकात ताचेर हाचेर हांचेर तांचेर भरोसो दवर न्हू ताणें तुका धैर्य दिलां फाल्यां तो तुका आडपाय दिता ताणें तुका सांगलां तूं मुखार सर हांव फाटल्यान येता म्हणून तूं मुखार गेल्ल्या बरी तुका फाटल्या पांयान तुवें निकाळला मायाक जाला संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी तुमची मनां नवी जावं तुमचे जिणयेचें रुपांतर तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं आनी तवळ तुम्ही देवाची खुशी कितें म्हण देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काढूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात असलें आनी संपूर्ण म्हण कितें संपूर्ण म्हणून तुम्ही समजून घेतल्या देवा कितें मानता देवा कितें मेसवता कितें बरें कितें संपूर्ण कितें गरजेचें हें तुमकां समजतलें देखून भाव भयणीनो देवाचे उतार आयकल्ले आमी आसतावन संपूर्ण तरान जें कितें आमी करता देवा समर्पण दिया आमचें काम आमचें मागणें आमची जिणी आमचें कुटुंब आमचो संबंद जें कितें आमी करता देवा समर्पण दिया आनी कंडी जावन कांय कितेंच उणें जावचें ना खंयच्यानच तुमकां कांयच उणें म्हणलें बगचें ना देखून सगळें बऱ्यान चलतलें पूण सुकोणी तुमचें मन बदलें नाकात ओ आतां म्हाका बरें आसा आतां म्हाका भलायकी आसा आतां म्हाका देवाची गरज ना मागण्याची गरज ना देवाची स्तुती करची गरज ना देवाची उतार वाचची गरज ना ह्या देवाच्या मनशा मेळची गरज ना ह्या देवाच्या कामाक कुमो करची गरज ना सुकोणी अशें चिंती नाकात कित्याक बऱ्या तरान सलीस तरान संतोशान मोगमाय पासून शांती समाधानान सलचें जिवीत एकत्र पटे पाट्या तावन आड पडिल्ल्या रेला बरी जातले पाटे सुकुल्ल्या मागीर परतून पाट्यार हाडूंक कस जाता परत्यान देवाचे भरोसो दवरून परत्यान सुरू करतना आमी झिरो जावन सुरू करचे कित्याक आमी हिरो जाताना देवाक विसरले तर आमी कंडी जावन धरणीक शेवटतले हांव कित्याक लानांक तो धरणीक शेवटिता कालत्यांक तो उंस उबारता जायते पटी आमी आयकलां देखून आमकांच आमी कलतें करया देवा मुखार आमकांच आमी संपूर्ण तरान सादी बळी जावन कालतीन जावन देवाक मोगाचें जावन जिवंक देवाचो आदार आमी जोडया देवाचे उतार कितें सांगता तें करूंक आमकां आमचें तें कलतेपण सट गरजेचें देवाच्या उतरांक आमी कल्तीमान घालचें कशें मरयेन घाले आमी वाचता लुकाच्या वांजलां पयलो आवासवरेन 38 लूक चॅप्टर 1:38 देवाचें उतार आयकून मरयेन म्हणलें तीं उतरां तुजी आनी म्हजी जावं दी कितें तें लुकासो वांजल पयलो आवासवर 38 लूक चॅप्टर 1:38 देवाचे उतार आयकल्या उपरांत मरयेन म्हणलें तीं उतरां तेंच जावं दी तुजें आनी म्हजें उतार कितें तें मरयेन म्हणलें पळय हांव सर्वेश्वराची हांव सर्वेश्वराची साखर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं हें जावं दी आमचें मागणें हरये पुढे देवाचे उतार वाचल्या उपरांत नियाळ केल्या उपरांत आयकल्या उपरांत म्हजें आनी तुजें मागणें जाय जे मरयेन म्हणलें तें उतार तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं तुज्या उतरां प्रमाणे म्हज्या भुरग्यांक थंय जावं तुज्या उतरां प्रमाणे म्हज्या कुटुंबां थंय जावं आनी सकट बरें जातलें खंडीत जातलें वस्तू विश्वास वस्तू भावार्थ वस्तू भरवसो देवाच्या उतरां मुखांतर आमचे थंय थीर जावं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सर्वेश्वराची वडवी